भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 22:5-26 आमकां म्हणटा पळया. थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 5:24 आमकां म्हणटा की जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. जॉन चॅप्टर 15:16 म्हणटा की हांवें तुमकां विंचून काडला. हांवें तुमकां विंचून काडला. हांगा थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्र 22:5-26 आपुरबायेचे उतार म्हणटा की जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हे तो करतलो. तशें आसता हे तो करतलो. त्या खातीर थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 22:17 आमकां म्हणटा. फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 5:17 आमकां म्हणटा की काळा नासतना मागा. काळा नासतना मागा. काळा नासतना मागा. आज न्हय फाल्यां, फाल्यां न्हय परवा तुमकां तें मेळटलें. त्या खातीर उतार म्हणटा की तशें आसता हे तो करतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू हे व्यक्ती सदां सकाळी दनपारां आमच्या मागण्या आयकून आसा. ह्या मागण्यान भाग घेवन आसा. आनी एका गांवाच्या हळ्ळेंत बसार वता आसतना मेन घडली गजाल. हळ्ळेन बसार वता आसतना प्रत्येक गव्हर्मेंट बस हळ्ळ्यार वता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू एक सायडीन 3 सिटयेंत फर्स्ट, सेकंड, थर्ड. सेकंडांत हो बसला. फर्स्टान कोणी ना, थर्डान कोणी ना. आनी कितें की तेणें हर एक दिसा ताची एक संवय आसा 3 पोटी दैवीक औसतेस करचो सकाळी दनपारां सांजचे. ते बसार बसलो. वेळ पाशार जायनातलो. कोंतकाणेंतलें दैवीक औसतेस केलो. एक फुल्ल तेर सरो. दुसऱ्या तेर सरशे कोणीय ताका सांगल्या बरी जालें की कितें हांगा एकलोच बसून आसता त्या सायडीर वचून बस. उठलो. ताजो सामान लगेज घेतले त्या सायडीर वचून बसलो. थोड्या वेळा मुखार वता आसतना बस कितें की चडून वचून एका रुखा आदलाल्या बसार म्हज्या मोगाचें न्हू फर्स्ट, सेकंड, थर्ड सिट्यो सगळे डॅमेज जाली. जर भाव सेकंड सिटी बसून आसलो थंयच बसलो वयस जाल्यार जावं हात मोडटालो, तकलेक मार लागतालो ना सिरियस कंडिशन पडटालो. त्या खातीर थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 22:5
ओळी 17 आमकां म्हणटा काळा नासतना माग. काळा नासतना मागा. काळा नासतना मागा. आज काळा नासतना मागच्या पयले आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत त्या जेजूक दिवंक जाय. त्या साम 130 वर्स 3 and 4 म्हणटा की आमचे गुन्हे हांव तूं मनान दर्शी जाला सोम्या कोण वाचून उरात. आमचे गुन्यांव हर एक दिसा आमी गुन्यांव करनासा, हर एक दिसा आमी सुकोन पडते आसा. आमच्या जिबेन जांफरो, चिंतांनी जांफरो, करण्यांनी जांफरो, हर एक घडी आमी पाताक करता. आज मागोवंक जाय. सकाळीच्या वेळा मागया प्रत्येक तरान एक 3 पटी आमी सांगाता म्हणून साम 130 वर्स 3 and 4 सांगाता म्हणून म्हणया. एक घडी आमचे जाता जाल्यार इवन घरात आसता तुमचो हात काळजात दवरया. पैण रस्ते वेता आसतनाच तुमी मागा आनी म्हणया आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. आपोर बायन उतार म्हणला की पूण तुज्या लागीं आसा बोगसाणे. त्या खातीर आमी एकामेकाक आज बक्षया. जेजूच्या नांवान आज बक्षया. बोगसाणे देवातान आज आमी मागून घेता आसतना आमी एकामेकांक बक्षूंक जाय. एक घडी आमचे दोळे आमी दांपया आनी देवाक आज अर्घ दिवे. आपोर बायसो बागी दीस आमकां दिल्ल्या खातीर बापा तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. बापा सगळी रात तुवें राखून व्हर. ओ बागी दीस तुवें आमकां फावो केल्याय मात्र न्हय. आयचे दीस तूं आमकां चलोवन व्हरताय, तूं आमकां राखून व्हरताय, तूं आमकां सांबाळून व्हरताय. बापा हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांची तुजी कृपा, तुजी दया, तुजी आशिर्वाद तूं दाखोवन आसाय. त्या खातीर काळजात हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. म्हज्या मोगाचेनो आमी सुरवेरेंत वाचले उतार तेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 22:5 अशें म्हणटा की तशें आसता तो हे तो करतलोस. तशें आसता हे तो करतलोस. म्हज्या मोगाचेनो सूर्य म्हणटालो खंय गे संवसाराक हांव एकलोच उजवाड दिता. म्हज्या द्वारे सगळो संवसार उजवाडून आसा. तुमकां कळ्ळें गांवांत पयलीं चिमणी आसताली, आतां दिवे आसात. चिमणी म्हणटाली खंय घरा भितर तूं संवसारा उजवाड दिते जांफरो, ह्या घराक हांवेंच उजवाड दिवचे. संवसारा सगळ्यांत उजवाड दिते काळोख जावंक न्ही, हांवेंच ह्या घराक उजवाड दिवचे. म्हणल्यार ल्हान व्हड म्हणलें कांय ना. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें देव जण एकल्यांचें मागणें आयकता. जण एकल्यांचेर हर एकल्याचेर ताचीच बेसांवां देवान येता. जांफरो तूं गरीब, तुका देवान सोण सोडले, तूं ग्रेस्त, देवान तुका आनी चड दिले. तशें म्हूण कांयच ना. देवाची दैवीक आकृत सगळ्या संवसारान जण एकल्यांचेर ती देवूनच आसा. आज म्हणटा पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 22:3 आज जे कितें आमच्या जिवितान देवान करीचे जाल्यार आमी देवा सांगाता जियेचे. कित्याक हे तशें आसता हे तो करतलो. कितेंय आमच्या जिवितान देवान करीचे जाल्यार आमी देवा सांगाता चिपकोन रावंक जाय. पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:3 म्हणटा 1 Peter chapter 3:10 एकडी वाचचे आमी. पवित्र पुस्तक असं म्हणता, पवित्र पुस्तक असं म्हणटा लांब आवकानी बरे दीस पळोवंक तूं आशेतल्यान आपणाची जीभ वायटा थावन आपल्याची जीभ वायट थावन दामून धरी जाय. आणि आपल्या वोंटांनी कपट उसारी आज एक उतार आमकां बापूर भर म्हणटा की पळया लांब आवक आनी बरे दीस आसवे पळयचे जाल्यार तुजी जीव वायट थावन दामून धरीचे. अनेक म्हणटा की तुज्या वंटांनी कापाटीपण उसारी नाका. एका लास्ट इयरार एका तरणाट्यान सांगलें, हांवें कालच्या यूथ व्हिडिओन घाल्ले ती टेस्टिमनी. म्हज्या मोगाचेनो लास्ट इयर तरणाटो म्हणा लागलो की म्हाका पारगांवांत वचूंक आसलें, पयशांची खंयची वाट मागूंक तें जावंक ना, कितें करचें म्हण कळोंक ना. हांव देदोस पोचलो, म्हजी आशा ते वचूंकूच जाय. आनी थोड्या दिसांनी एडमिशन मुक्त जाता, टायम मुक्त जाता, कितें करचें म्हण कळोंक ना. हांव एक दीस
पवित्र सक्रामेंत मुखार भिकारना काटे वचून बसलो आनी रडोवन देवा लागी मागले. तेन्ना म्हज्या मुतींत येयलें गी हांव हांगा मागता वय सगळो दीस त्या मोबायलार चिपकोन ना गी. कित्याक एक हप्तो मोबायलच हांव देवाक सरेंडर करून सोडटा आनी येतर नाटान एक हप्तो इंस्टाग्राम फेसबुक सगळें ताणें डिलीट करून सोडलें. मोबायलाक सायडीर डेड यूज ना. कित्याक जे इम्पॉर्टंट्स आसा ते सगळें ताणें बंद करून सोडलें. खाली कॉल मात्र येवंक सुरू जालें. म्हज्या मुखारचे न्हू उतारनाटो बरो कुमसा आसलो. फस्ट ताणें सरेंडर केलो तसो मोबायल आनी वरां पवित्र सक्रामेंता कडेन ताणें थोडो वेळ खर्च करूंक सुरू केलें. मागलें सुमील उलोवंक लागलो तो. म्हज्या मोगाचे न्हू तरणाटो म्हणटा की 15 दिसान देवान म्हजे समस्येक एक वाट दाखयली. तो म्हणा लागलो की समस्येक वाट दाखयल्लें इम्पॉर्टंट वय. इम्पॉर्टंट कितें म्हणल्यार 15 दीस देवान म्हाका कृपा आनी कुमोक केली की म्हजो मोबायल सरेंडर करूंक. तें इम्पॉर्टंट. कित्याक म्हळ्यार राती 3 वरां म्हणशेरी हांव मोबायल काडून बसतलो. आयच्या तरीकेर आमी आसा जावं फुडें एकांतल्या आनेकांत उठ्ठा आमी आनेकांत आनेकांत उठ्ठा आनेकांत आनेका उठ्ठा. म्हज्या मोगाचे न्हू हो तरणाटो इम्पॉर्टंट म्हाका विजा आयिल्ली इम्पॉर्टंट वाटूक ती गेली तें न्ही ब्रदर तें गरज. इम्पॉर्टंट म्हणल्यार देवान 15 दीस हे सगळे सांकळेतावन सुटयले. हे सगळे सांकळेतावन म्हाका सम्यान सोडयले. ते इम्पॉर्टंट. अपुर्वाची उतार पळया ह्या तरणाट्याच्या तोंडांत जावन हे इम्पॉर्टंट. इंस्टाग्राम फेसबुक वॉट्सअप हे सगळे 15 दीस हांवें देवाक दिवन सोडले. बरेच बीच आलो. आज म्हणटा की देवाचे हेब्रेवाच्या पत्रांत 22:12-14-15 एकडे वाचे. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 to 15 एकडे वाचे आमी. सगळ्या लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा. आनी भाग्यवान जावंक सोदा. भाग्यवान ह्या तरणाट्या 15 दीस भाग्यवान जावंक तो शिकलो. भाग्यवानपणे जिवीत तो जियेलो. एकूम साराद्वारे आपले जिवीत त्याने सुम्या सरेंडर केले आनी खंयच्यान तो एडिक्ट आसा फेसबुकान व्हॉट्सअपान इंस्टाग्रामार ताणें देवाक सरेंडर केलें. सम्या हे 15 दीस म्हाका कृपा दी. 15 दीस आंतुतान म्हाका पयस रावचे. 15 दीस तुज्या लागीं आमी चिपकोन रावचे. हांगा म्हणटा की उतार सट्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा तेवळ मात्र तुमी सम्याक पडोवंक शकतल्या. अपुर्बाईची टेस्टिमनी तरणाटो म्हणा लागलो की 15 दीस हांवें हे तिनी वस्तू स्टॉप केली. हांवें सम्याक पळयलें म्हळ्यार कितें गरज आसली म्हज्या सम्यान म्हाका दिलेस. म्हज्या सम्यान ना म्हणूंक ना. म्हज्या सम्यान चिंतीनातल्या बरी सगळी वाट म्हजी क्षिणा भितर उक्ते केली. मोगाचे न्हू देविस्वासी न्हय गी. आज आमी आज खंय आसा. आमची काळजां ताच्या मोगा लागीं आज लासत्या आसात की ओन्ली जेजू जेजू म्हणटा आमी कितले देवाचित्रां बळवान जावन आसा नाका. आमी येताना वेता आसतना तो भाव म्हणा लागलो की दिसा 3 पटी हांव दैवीक असो तेच करता. आमची जिवीत मागण्याची जावन आसा की ना आमची जिवितां बरी करण्यो आसात की ना वायटाक आमी पाठ करता की. इकडे चिंतून पळोवया आमच्या मध्ये कितें म्हणे बदलावून इल्लीशी म्हणे आसा की. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी बदलावंक जाय. आमी जिवितांत चडून घडटा जावं फुडें चुकता. कित्याक नितीदार देवा मुखार आमी जणकली नितीवानपणान जियोंक जाय. उतार म्हणटा सट्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा तेवळ मात्र सम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. देवाची कृपा तुमच्या मध्ये कोणाक सुखाना जायशी सत्राय करा. तुमच्या मध्ये विकाचे पाला नाशे आनी ताच्या विकाचो वसो सगळ्या सभेत विस्तार नाशे जागृत रावा. वीक तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या भितर कोणाय मध्ये विस्तार नाशे जागृत रावा. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे प्रत्येक तरान रिडींग बो अपुर्बायन आसा. देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की जेजू लागीं शीस येवन विचारतात पळय माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:13 वळी 30 आनी 6 आयची शुभ वार्ता बो अपुर्बायन म्हणटा की तितल्यार लोकांक धाडटाच जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताचे शीस ताचे सरशी येवन शेतांतल्या नेराची वापर आमकां सोडोवन
सांग म्हणून विचारी लागले. ओळी 30 आनी 7 जेजू तांकां जाप दिवन म्हणलो, बरे बी ओमता तो मनशा पूत. 30 आनी 8 शेत म्हणल्यार हो संवसार, बरे बी म्हणल्यार राज्याची भुरगीं आनी नेर म्हणल्यार सैतानाची पिळगी. नेर म्हणल्यार सैतानाची पिळगी. आमच्या भितर नेर आज वाडते आसा की नेर म्हणल्यार सैतानाची पिळगी. आमी देवाची भुरगीं. त्या खातीर आमचे भितर नेर वाडनाशे सत्राय करया. आमचे भितर कशे बरी बी प्रत्येक तरान किरला ते आसता आसतना कांटे किरला ना जावच्या खातीर आमी सत्राय करया. त्या वेळा आमी जे कितें मागतात देव आमकां फावो करतलो. आमेन. एकडी म्हज्या मोगाचें दोळ्या आमचे धांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया. मागया पवित्र आत्म्याचो आधार आयुश्य दिसा. सर्गीची दैवी सकत आमचे देवने चित्र मागया. हे पवित्र आत्म्या आज आमचे देवने मोगाचें न्हू. कितले भाव भयणी तुमी निराश जाला जांफ्रो, कितले भाव भयणी तुमी अस्कस जाला जांफ्रो, कितले भाव भयणी आमी बनपासान बनकणी सांपडल्या जांफ्रो. आज जांफ्रो आज जो दीस आमच्यान चलोंक जायनातल्या परिस्थितीर आमी आसा जांफ्रो. कश्टा वयर कश्ट म्हणजे जिवितान देवन येते आसा जांफ्रो. आज त्या जेजू लागे मागया. जेजून म्हणला मागा तुमी घेतला. आज बरें करते आसतना वायट आमच्या मध्ये वाडनाशे सत्राय करया. आमी वायट म्हणल्यार देवसरां आमच्या जिवितांतून भायर घालया. प्रत्येक बरो देव Psalm 119:68 बरो देव सदांच आमच्या जिवितांत बरेंच तो करता. त्या खातीर हेब्रावाच्या पत्रांत आमकां म्हणटा की समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा तवळ मात्र सुम्याक तुमी पळोवंक शकतले. हर दिसा हर घडी हर एक वेळ आमी सुम्याक पळोवंक जाय. आमी सुम्याक आमी अनुभव करूंक जाय. त्या दोनी हात उक्ते दवरया आनी त्या जेजू दैवीक शक्तीच्या पवित्र आत्म्याक उलो मारया आनी म्हणया वेळार बापा तुज्या आत्म्यान आमकां बरास भाग्यवान जावंक आमकां करपा लापय. बापा आज तुझ्या दैवीक आत्म्यान आमकां भर बापा. बापा तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर बापा. निवार वायटांत बापा. बापा तुजी कृपा आमच्या वतय बापा. बापा बापा तुझ्या पुता जेजूच्या दैवी शक्तीन आज आमकां भर बापा. सर्गीच्या आत्म्यान आमकां भर बापा. आमकां परिवर्तन कर, आमकां बदली, आमकां तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान तुझ्या शक्तीन तुझ्या कृपेन भर भर बापा. आयच्या दिसा दैविक आत्म्या निराशनाच्या जिवितांत देवने अस्कत्या गुडल्या भावने जिवितांत देवने आज ऑपरेशन वयता तांच्या जिवितांत देवने आज रिपोर्ट कलेक्ट करून वयता तांच्या जिवितांत देवने आज कोण किमो घेवन वयता तांच्या जिवितांत देवने आज कोणाचे ऑपरेशन तांच्या जिवितांत देवने आज कोण डायलिसिस करून वयता तांच्या जिवितांत देवने आज प्रत्येक तरान काम सोदून वयता तांच्या जिवितांत देवने. बापा आज मागता व्हायरल पिडेन तापान डेंगू मलेरिया विंगड वेडे समस्येन विंगड पिडेन कष्टातल्या जाणीकल्या भावनेची काकूत कर बापा. तुझी दैवी सकत तांचेर वतय. सर्गीच्या बापा या सकाळच्या जाणीकल्या गरजे वता आमचेले माग म्हणल्या ल्हान भुरग्यांक तरणाट्यांक आज तुझ्या दैवी सगळ्यात भर बापा. सगळ्याचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी, आशीर्वादांनी भरलो जावं दी. एका मोरांची एका काळजाची सकाळीच्या वेळा तुझ्या आत्म्याक आमी उलो मारता. जाणवायचो आत्मा आज आमचे भितर देवय. आमकां कोणें फसयनाशे, आमकां अन्याय करिनाशे, आमकां वायट करिनाशे. तुझ्या दैवीक सत्यान आमकां भर. दैवी वायटांत विघ्नांत अवघडांत अनाहुतांत आमकां राखून व्हर, आमकां राखून व्हर, आमकां राखून व्हर, आमकां राखून व्हर. तुका कळयतनाची तुका पसून काळ सर्गीच्या आत्म्यान सर्गीच्या सत्यान आज आमकां जण एकल्या भर बापा. भर बापा जण एकल्याची मागणी आज मानून घे बापा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळार मागता. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याचे उद्देश मागता. आत्म्या देव तुये सकाळीच्या वेळार त्या सर्गीच्या बापाक आमी अर्घा दिवया, स्तुती करया. जेजू क्रिस्त सडवंतराक आमी स्तुती करया. पवित्र आत्म्याक आमी वाखणया.
सकाळच्या वेळा दैवी सगळ्यात आम्ही अनुभव करूया. तो बाहेर येत असताना, तो भितर येत असताना तो देव तुका राखून वरू दे, सांभाळ वरू दे. हो सकाळी सुबेर आशीर्वादाचं बेसवासो जाऊ दे. सगळं ते निराश कोण तुझी कावचणी तुझ्या विरुद्ध आज दिवसानं वापरून सुरू केली खंचित हत्याराची सुफळ जायना जाऊ दे. आयसाय 54:17 खंचित हत्याराची सुफळ जायना जाऊ दे. तो सर्गीचं बाप आमकां राखून दे, सांभाळू दे. तो सर्गीचं बाप आमकां राखून दे, सांभाळू दे. Hallelujah, we worship you, Jesus. अंगाशी 2 टेस्टिमनी आम्ही यावेळा ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. प्रिसिल्ला म्हणली बहीण चिकमंगळूर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो नातू 11 वर्सांचो, ताका एक सिस्ट जाल्लें आनी डॉक्टरांनी ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगलें आनी आमी ऑपरेशनाची डेट फिक्स केल्ली. तेदना आमी मस्त कंती नासल्ल्या. ते दाडा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जेरेमिया अध्याय 30 आनी 30 22 व्हडा भावार्थान आमी उसार नासल्ल्या. आतां ताचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावन ताका संपूर्ण बेकोनी लाभल्या. त्या पासत धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. मेलवीन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका सुमार 2 वर्सां तावन पोटान दूख आनी गॅस्ट्रीक आशिल्लें. कितले वोकात केल्यारय घुवन जावना आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार माथेवाच्या पुस्तकांत अध्याय 8 22 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्लो. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी लाभल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. म्हज्या मगाच्यान ह्या सकाळीच्या वेळा 5 बसवण्यो आमी जाणेकले उसारी अशा सगळी मान्याच्या पुस्तकांत 22:16 कीर्तनांत 149 कीर्तनांत 90 आणि 14 कीर्तनांत 80 आणि 10 कीर्तनांत 80 3 प्रत्येक तरान सगळे सांगता म्हणया. प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझे योजने सफळ जातल्यो. साम चॅप्टर 149 वर्स 4 कित्या सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जैतसो मोगोर दिता. साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्पर आपल्या परजेक सोडसना, आपल्या दायजांक तो सांडसना. साम चॅप्टर 86 वर्स 10 कित्याक तू एकलोच वर्तो, विजमिता तू करताय, तू एकलोच देव. साम चॅप्टर 80 वर्स 3 देव आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखा मळसो पजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली. आनी आमकां सडवण देवा आमकां परतून वयर काड आनी तुज्या मुखा मळसो पजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटे. 5 पासोणी बरेकन बरोवन दवरा. खंय वेताना बाहेट करा, वाचा अपुर्बायचे पळा. उतार फर्स्ट उतार म्हणटा तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सफळ जातल्यो. तुका कामांत कोणी आज फसोवची नात, अन्याय करची नात. जांफ्रो ह्या दिसांनी जायते रितीन मोस करतात. थंय इतले पयशे घाल, तुका इतले पयशे मेळटा आनी कितें मेळटा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू वाचा देवाचें उतार. देवाचें उतार जागयता पुता ते डुप्लिकेट, ते स्कॅम ते घालनाका, तशें करनाका. पवित्र आत्मो तुका शिकयता. त्या खातीर उतार म्हणटा फर्स्ट वर्ड ऑफ गॉड पळय. प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 30 तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर. आज ऑफिसा वेते आनी खंय वेते खंयचेंय काम करते देवाच्या आतां सोण सोड. देवा हे काम करूंक येता, ते जाय आसल्यार मात्र म्हाका फावो कर, नाका जाल्यार काण सोड. कित्याक हांवें ऑलरेडी तुजे कडेन मागला. देव बरेंच दिता शिवाय वायट बिलकुल दिना. देव फसोवंक दिना. ते देवाच्या आतां सोंपया. म्हज्या मोगाचें हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मंगळूर तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भाव 3 दिसां पयलें घर सोडून गेल्लो आनी ताचें मोबायल सयत स्विच ऑफ जाल्लें. आमी खंतीन बुडुल्ल्या, कितें करचें म्हणून आमकां कळ्ळें ना. तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी उसार नासल्ल्या. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी धिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां तो घरा पाटी आयला आनी आमची संगता समाधानेन आसा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या घोवाक पाटीन दूख उटिल्ली.
तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन रोडोन मागोन नाशिल्ल्या. आतां ताका संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. मंगळूरतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेक पोर्चुगलाक इंटर्नशिपाक वचोंक आसलें आनी ताची विजा बेगीनच येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंतच्या आराधनांत आमी दिंबयेर पडोवन मागोन नाशिल्ल्या. आतां ताची विजा येवन तें आतां पोर्चुगलाक पावलां. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या पुताक कंप्युटर सायन्स इंजिनियरींग करचे खातीर एका बऱ्या कॉलेजींत सीट जायची आशिल्ली. त्या पासत आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आतां ताणें आशेल्लो कोर्स आनी आशेल्ली कॉलेजीची सीट ताका फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. मगाचेर जण एकल्यानी आमी वडोरस मागला. आयचो दीस तुमचो आशिर्वाद असो, बेसो असो, नंदन सरलो जावं दी. हर एक दिसा दनपार 3 ते 4 आज बिजनेसान कश्टतल्यां खातीर, रिणार आसल्या खातीर, जण एकल्यां खातीर विशेष आराधना. तुम्ही भाग घेया आनी एकामेकाक सांगा. तशेंच तुमच्या मगाचेर आमची यूथ असो 15 मिनटाची आराधना आसा. तुम्ही तुमच्या भुरग्याक सांगा. कॉलेजी वता आसतना इस्काल सकाळी एक गान दवरा 15 मिनटां. त्या आराधनांत ती भाग एक वर्ड तेंच्या मायंडांत वचूं दी. एक ल्हान भुरगे हांवें ताचो व्हिडियो पळयल्लो आनी एक ल्हान भुरगे म्हाका दिसता 3 वर्साचे म्हाका दिसता हर एक दिसा भक्तीपणान राती नायट वीथ जिजस आपोर बायन ते पळयता. ताच्या डॅडीन तो व्हिडियो म्हाका धाडले. तशें तुमची भुरगीं आज कितलीं जाणां वावरतान घट जालां. कित्याक देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक त्या खातीर तसो देव आज तुका राखूं दी, सांबाळूं दी, हर एक तुमच्या कामाक आशिर्वादीत करूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेक कठीण ताप आसलो आनी ताचें वायट ब्लड सेल कावंट उणें आशिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आतां ताचो थाप घूण जावन ताका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका CA फायनल एग्जाम बरोवंक आसली देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार इजायाच्या पुस्तकांत अध्याय 41 अविस्वर 10 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आतां हांव बऱ्या मार्क्सांनी उत्तीर्ण जालां. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. मूड भितर एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका पांय दूख आसलो. 10 मिनटां वयर म्हाका रावोंक जायनासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोन नाशिल्ली. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या आनी म्हाका रावोंक जाता. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. मूड भितर एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या शेजारनेक खाळकी जाल्ली. त्या पासत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आतां ताका संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हाका 1.5 वर्सां थावन धरकलाची कोंकली आशिल्ली आनी तांतूय म्हाका संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.